बरसा 2 महिन्या पयलीं आमी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या बद्दल आमी एक बातमी दिल्ली आणि ती बातमी आसलेली 19 चेडवांक खंय तरी त्रास जाल्लो आसा, तांकां सतयल्ले गेल्ले, ती खंय तरी कामां म्हणजे खेळपाक गेल्ली तेन्ना तेंचेर थंयसर अत्याचार जालो अशें आमी मेन्शन सांगलेलें आणि तेजेर इन्क्वायरी जावची आणि जो कोच आहा ताका सस्पेंड करचो, तेजेर FIR करचे अशें म्हणून आमी सगळो बोवाळ घातलेलो। आज पर्यंत तुम्ही पळयलें तेजेर कांयच एक्शन जावंक ना। प्रेसिडेंट गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचा प्रेसिडेंट तेजे वेगळे प्रेस आसता, सेक्रेटरी देसाई आसा तेजे व्हडले दुसरे प्रेस आसता, हे लोक दोगांनी मेन्शन केल्ले आसा अशें कितें तरी जाला म्हणून, चेडवांचेर अन्याय जाला म्हणून जर सांगता जाल्यार आज पर्यंत ते FIR कित्याक रजिस्टर जायना त्या कोचाचेर आमचे ते म्हणणे आसा। म्हणजे आमी आमच्या भरोश्याचेर आमची भुरगीं तुमचे कडेन धाडपाची, खेळपाक बिळपाक, गोंयचें नांव वयर काडपाचें, भुरग्यांच्या चेडवांनी गोंयचें नांव प्रसिद्धी करपाची आणि तुम्ही तांकां अशें मोलेस्ट जावन त्याचेर कितें तरी करून तांकां त्रास करीत रावपाचें आणि त्यांची कंप्लेंट घेनासतना कितें तरी एक हें केल्या, कमिशन केल्या, म्हणजे एक 4-5 जाणांक तेंची इन्क्वायरी काडपाक धाडल्या, कितें केला, कात गेला, PI गेला, PI बेश्टे सांगला, वयल्यावर कितें तरी तेंची कंप्लेंट घेवपाक लायल्या आणि ना आमी इन्क्वायरी केली, हे केले ते केले असले सगळे सांगता। अरे वो सर्वे जो कोच आसा ताका कोणी तरी खंय डायरेक्टर केला, कसो एक गव्हर्नमेंट सर्वंट असताना डायरेक्टर करूंक शकता? साधो कोच तो, तेजे कडेन इतलो पयसो येयलो खंयसून हे सगळी नाटकां करता आणि कोणाचो जावंय तो, कोणाचो पूत तो म्हणून ताका अजून इतले चेडवांचेर अन्याय केल्या उपरांत ताका अजून थंयसर दवरला, कित्याक तेजेर FIR जायना, कित्याक जायना? आमी आतां इतलो बोवाळ करना, आमी बोवाळ केले तेन्ना लोकांनी विचार केलो तारा बेश्टे उलयता म्हणून, ताराक थापटोंक जाय म्हणटा, ताराक थापटोंक जाता। म्हाजे कडेन हांवें सांगलेलें पेंड्रा पण म्हाजे कितें आसा पळय तुमचे ते लोकूच तुमकां थापटा येतलो। म्हाका जाय त्या चेडवांचेर पळय अन्याय जाला, तेतुले 4 चेडवांनी खंय पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेंट दिवपाचो प्रयत्न केलो, ते आतां कंप्लेंट घेता का ना काय करता काय कळना। प्रेसिडेंट परत कितें सांगीत आसता, प्रेस तो घेयत आसा, ताका प्रेसिडेंट जावन ताका जर आदार करिना आणि ते चेडवांचेर जर अन्याय जाता जाल्यार तुमी काय करिना, कितें फायदो तुमचो? लोकांनी असल्यानी भुरग्यांक भायर खेळपाक धाडपाचें, तुमचेर भरोसो करपाचो ना, पिड्ड्यार करून दवरला। आमचे मागणी आसा चीफ मिनिस्टरा कडेन की ह्या हेजेर बारकायेनी चौकशी जावपाक जाय। चेडवां ती तुज्याय घराक चेडू आसा, तेंचेर अन्याय जाला ते पळय, काड ताका कोचाक घरांतसून, धांवडय ते हितूनसून, कोण तो जावंय, कोणाचो जावंय तेच्या घरा कडेन दवर म्हणून सांग। ते क्रिकेट असोसिएशनान चेडवांक ना आणि वयल्यान ते चेडवांक तांकां बॉयकॉट करून दवरल्या, कंप्लेंट केल्या म्हणून। जालो अन्याय तो जालो न्हू, म्हणजे तेंच्यांनी आवाज काडप ना, म्हाका कोणें थापड म्हणलेले हांवें थापड म्हणलें म्हणप ना, बरें गेलें, म्हणजे सगळें सोंसून रावप, हें अशें जायना न्हू। पळय कितें आसा, हांवें खरें म्हणलें PI कडेन वचून चवकशी केली, PI म्हणपाक लागलो आपल्याक आज पर्यंत कोणें कंप्लेंट येना, पण आमकां इन्फॉर्मेशन आसा की 4 चेडवां ऑलरेडी तेंच्या पेरंट्सांक घेवन परवरी पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट करपाक गेल्ले, पण ते PI म्हाका ना म्हणून सांगता। पण जर ती कंप्लेंट करपाक जर गेल्ली जायत जाल्यार तेंची कंप्लेंट जावपाक जाय, तो सर्वीस सस्पेंड जावपाक जाय, ताका हितूनसून गोवा क्रिकेट असोसिएशनासून भायर मारपाक जाय। तो डायरेक्टर जाता खंयच्या तरी कंपनीची खंयची तरी कंप्लेंट, खंयसून येयलो हेजो पयसो? परत हांव तेच विचारता की खंयसून येयलो हेजे कडेन पयसो? त्या घोटाळे आमचे हितून जॉबाच्या हितून बी तो आसलेलो का कितें? मॅडमींक पयशे पावोवपाक मेन सूत्रधार तो आसलेलो का कितें? आणि म्हणूनच ते धापून दवरपाक लागून हे सगळे नाटक हेजे चल्ला का कितें? आणि म्हणून ताका आपलो जावंय कसो दवरला अजुनूय त्या डिपार्टमेंटान। म्हणजे चेडवांचेर जे चेडवां गोंयचें नांव वयर काडटा, गोंयाक लागून बरी खेळटा, त्या चेडवांचेर हें जाता, तेंचो अपमान जाता, तेंचेर अत्याचार जाता जाल्यार तुमकां सूख दूख ना? तेजेर चड पडला तुमकां? पळय ह्या सरकाराचें न्हू एक धोरण आसा, एकूच न्हू, घर घर चलो अभियान आसा तेंचें, गांव चलो अभियान आसा, घर घर जल आसा, पण तेतूंतले सगळे इतले अभियाना भितून न्हू तेंचे एक अभियानाचें हें आमकां बरें दिसलेलें, बेटी बचाव बेटी पढाव। बेटी बचाव बेटी पढाव जर म्हणून इतले बरे स्लोगन तुम्ही दिता आणि बेटीचेर हांगा अत्याचार जाता, ना बेटी पढ़ रही ना बेटी बच रही है, बेटी के ऊपर अन्याय पे अन्याय हो रहा है और आप लोग कुछ नहीं कर रहे, कितें चल्लां हें? केदे म्हणले बरे स्लोगन, आमकां अभिमान दिसलेलो की हेंच्यांनी काय बरे स्लोगन बरयले म्हणून। आमकां प्रायम मिनिस्टराचे ह्या स्लोगनाचेर सगळे स्लोगना भितर हे स्लोगन तेजे आमकां आवडलेले, पण आज आमकां अशें दिसता की हे लोक येयल्ल्या दिसा
चेडवांचेर अत्याचार जाता, जे भुरगीं आमची देशाक लागून खेळटा, गांवांक लागून आमच्या खेळटा, आमच्या गोंयाक लागून खेळटा, तेंचेर अन्याय जाता आनी तुमचें कांयच ना. हो सर्वेश कोण हो, कित्याक इतले ताका बेनिफीट दिता? ते लोक आतां पळय, सेक्रेटरी आहा तो वेगळो प्रेस घेता, अध्यक्ष आहा तो वेगळो प्रेस घेता. हेतूनच कळटा की हांवें जें सांगलां तें खरें आसा म्हणून, आनी म्हाजे कडेन प्रूफ आहा. म्हाका जाय हेजेर जाता तितले बेगीन त्या भुरग्याचेर FIR जावंक जाय, कोचा वचून भायर मारूंक जाय. जो अन्याय जाला ते पयलीं सगळ्यान पयलीं काम करपाक जाय. मॅडम पण हे चली कित्याक येयना फुडें बाकीचे? येयल्ली चेडवां फुडें येयली, परवरी पुलीस स्टेशनार येयली आनी तेंच्यांनी आपूण कंप्लेंट दिवपाचो प्रयत्न केलो. परत तांकां पळया तुमी, ज्या वेळार चेडवां फुडें सरली, ज्या चेडवांनी मेल धाडली, आमकां 19 जाणांनी सायन मारली, जाल्यार त्या चेडवाक डायरेक्ट हांगासून ती खंय आसलेली थंय वचोन, थंय सेक्रेटरी वचोन तांकां कितें तकलेन घातलें म्हणून कोण जाणा. मागीर तेंचे कडसून ती माफीनामा ना, अशें जावंक ना अशें म्हणून परत तेंचे कडसून कंप्लेंट घेतली. ती कंप्लेंट घेतल्या उपरांत ती हांगा येयल्या उपरांत तुमी कंप्लेंट करता, तुमकांच भायर मारता म्हणून तांकां भायरूय मारली. परत ती कंप्लेंट केली म्हणजे तांकां खंय तरी बेश्टेले वयता. अरे ती खेळपी भुरगीं, ती खेळपी भुरगीं, तांकां खंय तरी तुमी बेश्टे वयला, तांचेर दबाव घालता, तेंचे कॅरियर पिड्ड्यार करपाक, एकट्या मनशाक बरें हें करपाक तुमी तेंचे कॅरियर पिड्ड्यार करूंक सोदता, तेंचेर दबाव घालता तुमी. म्हणजे तो तुमकां मेन हें आसा. मागीर तो बेटी बचाव बेटी पढाव कित्याक जाय तर तुमकां केन्ना अप्रोच केला चली? पळय, म्हाका ऑलरेडी कंप्लेंट 19 तारखेक तुमकां आमी दाखयले, पण आमी तुमकां ती डायरेक्ट दिवंक ना. कित्याक आमकां त्या चेडवांचें नांव बदनाम जाल्लें नाका. खंय कितें जालां, हांव अजुनूय मागणें करता की त्या चेडवाक बदनाम जायनासतना ती FIR तुमी करा, ताका तो कोच आहा ताका पुलीस स्टेशनार हाडा, ताका अरेस्ट करा, ताका थंयसरले काडून भायर मारा, तरूच कितें तरी बरें जातलें. पळय कितें आसता न्ही, केन्नाय मरे आमी विक्टिमाचें नांव घेनात, विक्टीम कोण आमी दाखयना. म्हाजे कडेन जेन्ना विक्टिमाचेर अशी कितें येता, आमी तेंचो बाकीचे NGO कितें करता खबर ना, हांव तेंचो फेस बीस सगळें बंद करून हांव तांकां पुलीस स्टेशनार व्हरता, जावं तांकां खंय व्हरता सुद्दां जाल्यार हांव तेंचे फेस बंद करता. थोडीं जाणां करिना, म्हाका तें पडून वचूना. पण ह्या भुरग्यांक पळय तेंचें फ्युचर आहा, आतां ल्हान आसा भुरगीं ती, तांकां फुडें लग्न आसा, कितें आसा, तेंची फॅमिली आसा, तेंच्या आवय बापायचें हें आसा, भाव आसा, भयणी आहा, तेंचें सगळ्यांचें नांव बदनाम जावंक शकता. म्हणून हें खरें म्हणून जाल्यार भितूरल्या भितूर सगळें तेंचो स्टेटमेंट घेवन NGOक बी आपोवन व्हरोन तुमी तेजेर FIR करून ताका कामा वयलो काडूंक घेतलो, ताका फुडल्यान दवरतात आनी तेंचेर ती बाबडी तळमळटा थंयसर. FIR कित्याक रजिस्टर जायना आतां कळना म्हाका तो कोणाचो जावय म्हणून. कित्याक आमचे चीफ मिनिस्टर कितल्याक इतलो सिरियस ना तेज्या बाबतींत म्हणून आमकां तें कळना. आमचे मागणे आसा चीफ मिनिस्टरा कडेन, बाबा तुज्याय घरान चेडूं आसा, म्हज्याय घरान चेडूं आसा, चेडवांचेर अन्याय जावपाक दिवं नाका. बेटी बचाव बेटी पढाव जर तुमचें स्लोगन आसा, बरें स्लोगन, सगळ्यान वेल स्लोगन, ह्या चेडवांक वाचोवपाचें काम तुवें करचें, हें म्हजें मागणें.